सोर्सपणा मुखार ताका निवासूया तो ती आमचे दारो ताका वाकाणुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजू क्रिस्ता सोवे प्रितीच्या बाबा भयणीनो, बोरवशाची यात्रेकारां कशी एकठांय जावन देवाची रोचणेचें देणें समारंभताना आमकां हो उलो. हे पितवेचेर आमच्या भौशीक घराचेर आमची नदर मारूंक आनी समजून घेवंक रोसणेची निगा, नीत आनी मोग हांचेर बरवासो तिगून आसूंक जाय. हे सृश्टीची सोबिताय आमी नियाळटाना हे पृथ्वेचे विलाप आनी दुर्बलांचे रडणे आमी आयकूंक आमकां एक आपोवणें. आमकां गोंयकारांक हे विलाप आनी हे रडणे पयस ना. आमच्या गांवांनी, रानांनी, नदींनी, शेतांनी आनी दर्या देगांनी तें गरजता. श्रेश्टीचो सांबाळ करून फुडले पिळगेक राखणदार जावंक बरवासो दिवया. ह्या विशयाचेर आमी आयज नियाळटाना हे रोसणे लागीं समाधानान जिवंक, दुर्बला थांय नितीन वागोवंक आनी सगळे रोसणे सवे देवीक मोगाचे येवजणेक विस्वाशी रावूंक आमची बासावणी थीर करुया. बाबा भयणीनो, सगळी सृश्टी देवान मनशा खातीर रचल्या, पूण फकत मनशाक देवान आपणा खातीर रचला. ह्या खातीर सृश्टीचेर मनशाक अधिकार दिला जाल्यार मनशाचेर मनशाक देवान अधिकार दिवंक ना. हो अधिकार देवान आपणा सरशी दवरला. आयज देवाक सृश्टी खातीर दिनवासुया. दर एकल्याची आमची जबाबदारी आमी वळखून घेवया. जें आमच्यांनी कितें करूंक जाता ताचेर विचार करुया, कशे भाशेन सांबाळ करूं येता आनी फुडले पिळगेक कशे भाशेन आमच्यांनी कितेंय तरी उपकारता तशें दवरूंक वावरुया. आमी आदवेंताच्या काळांत आसा. हो काळ कुरपेचो. आमकां कुरपा मागून घेवया. आयज कालांगूत वाठारांतल्यो नव्यान भेटयता जाल्यार 8 फिरगोजो हांगासर आसा. ह्या 8 फिरगोजांक कालांगूट डिनरींतल्या दर एका कुटुंबा पासतूय आमी मागुया आनी आमचेय पासत भाग्योन फ्रांसिस्काचे विनवणेन आमची मागणी देवाक उबारुया. आनी मिसाचे भेटेक तयार जातना पातकी म्हूण वळखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोरपदिदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपुदिदा देव आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत को, सोम्या काकूत को, क्रिस्ता काकूत को, क्रिस्ता काकूत. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजूच्या येण्याक आमी ओतरेकून रावोशें कर आनी तो आमच्या दारार मारतलो तेन्ना प्रार्थन करून जागृत रावलोली आनी ताची वाखाणणी गावून आसता आमी ताका मेळूंक निर्मी. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसा सर्वेस्पराचो फांटो जावंक पावतलो सोबीत आनी मोहिमेवंत. जमनीचें फळ जातलें इस्रायलांत उरल्यांत तांचें व्हडपण आनी शृंगार. सियोनांत उरल्यांत आनी जेरुजाल्यांत वाटवल्यांत तांकां पवीत म्हणटली आनी जेरुजाल्यांत उरल्यान तांकां उरलेलो जोमो म्हूण वळखतली. सर्वेस्परान नितीचे आनी निसणटाचे शिरोटीन सियोनाचे दुवेचो मेळ धुवन काडटोच आनी जेरुजाल्यांत रोगोत वारयलां तांतलें तें शार नितळ करतोच. सर्वेस्पोर सगल्या सियोन दोंगरार आनी थंय जमल्यान तांचेर देंवून येतलो आनी दिसाचो एक कूप आनी धुंवोर कसो आनी रातचो जलत्या उज्याचो पोरजोल कसो थंय वस्ती करतलो. दिसाचें वत मारता तेन्ना सावळी दिवंक आनी वादळ आनी पावस येता तेन्ना आलाशिरो आनी आसरो दिवंक सगल्या वयर सर्वेस्पराची मोहिमा एक माटो आनी तंबू जातलो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराच्या गोरा संतोसान वचुया. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्या गोरा संतोसान वचुया. सर्वेस्पराच्या गोरा वचुया हीं उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हड संतोस म्हाका भोगलो. जबाब सर्वेस्पराच्या गोरा संतोसान वचुया. आमी पावल्या जेरुजाल्या तुज्या दारवट्याचेर आमी आमची पावलां तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब सर्वेस्पराच्या गोरा संतोसान वचुया. मजबूत एकेच बांदावलीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालें. थंयसर कुलां चडून येता सर्वेस्पराचीं कुलां तीं. जबाब सर्वेस्पराच्या गोरा संतोसान वचुया. सगलींच म्हजीं भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता शांती तुका. सर्वेस्पोर आमचो देव हांगा तिकान करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब सर्वेस्पराच्या गोरा संतोसान वचुया. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. दोलबऱ्यांच्या सर्वेस्पोरा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामलाचो पोरजोल आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवून मेळटली. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू काफेर नांवान भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका परतून मागले, सायबा, म्हजो चाकोर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येता आनी ताका बरो करता. परती पाळून शोधपोतीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे खाल शिपाय आसात आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता वच आनी तो वेता, दुसऱ्याक ये आनी तो येता, म्हज्या चाकराक अमकें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जबर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळुंकूच ना. हांव तुमकां खरेंच सांगता, उदेंती आनी अस्तमते थावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहम, इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता सोर्गीच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी सांत फ्रांसीस शावेराच्या आठव्या नोवेनांत आसा आनी आयच्या सेवा धर्मांक हो सोबीत विशय विचून काडला, सृश्टीचो सांबाळ करून फुडले पिळगेक राखणदार जावंक बरवसो दिवया. आदीं आसलें आनी आतां ना असलीं सैमाची कितलेच देणी आनी थेवे आमच्या दोळ्या मुखार दिसनात, देखून आमच्या जिवाक जायते फावटी दूख जाता. डेवलपमेंटाच्या नांवांत व्हडलीं दोंगर, झाडां पेडां कातरून उडयल्लीं आमी पळयता. मांडवीच्या दर्यांतल्यो काजिनाव काडटले म्हूण सांगलोली, पूण आनीक काजिनो हाडपाची तजवीज ते करतात. गोंयांत कोळसो नाका अशी चळवळ चलता आसतना गोंयें एक कोल हाप करपाची तांची मांडणी. डबल ट्रॅकिंग करच्या नांवांत जायत्या जाणांचीं घरां, भाटां, दुर्गां मोडून डबल ट्रॅकिंग करपाक तांचो वावर चालू आसा. ह्या अदृश्टान वाटावंक जायतीं आंदोलनां, जायती चळवळ चल्लली आमी पळयता आनी जायत्यो संस्था ही चळवळ फुडें व्हरता ती आमी पळयता. हांचो एकूच हेतू, तो म्हळ्यार सृश्टी सांबाळ करूंक आनी फुडले पिळगेचे राखणदार जावंक. मनीस आज आपस्वार्थी जाला, आशेक पडला. फाल्यांचें आनी फुडले पिळगेचें ते चिंतिनात. सृश्टीचो आपूण दोनी जावंक सोदता. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत कशे परी देवान आपली मांडावळ हे रचनेन घातल्या ती आमी बेस बरे तरेन आयकलां. ही मांडावळ सांबाळूंक आमची जण एकल्याची जबाबदारी आसा हें पयलें वाचप आमकां सीत करता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू शोधपतीची खबर आयच्या वांजेलांत करता. हो शोधपती येता आनी जेजूक म्हणटा, सायबा, म्हजो चाकोर पिडेंत आसा, आरेन धरला आनी बरोच कश्टवता, वळवळटा. आनी जेजू म्हणटा, हांव येता आनी ताका बरो करता. ताका जेजू बरवसो दिता. शोधपती म्हणटा, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक हांव पुरतो न्हय, पूण एकूच उतर मात उलय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. आनी जेजू ताच्या बावार्थाची तोखणाय करता, ताच्या बाबार्थाची एके तरेन वाखाणणी करता. आज सृश्टी वेगवेगळ्या कारणांक लागून कश्टवल्ली आमी पळयता. तिचो सांबाळ करूंक, बरे कारभारी जावंक आनी फुडले पिळगेक कितें तरी बरें दायज दवरूंक आमची जण एकल्याची खास जबाबदारी आसा. We share a common home अशें कोणें तरी म्हळां आनी हें आमी जायते फावटी मनीस नात्यान विसरता. ह्या सैमांत आमी जियेता, पूण ह्या सैमाची राखण करूंक आमी एके तरेन चुकता. We share a common home. आज आमी आमचेंच चिंताव, नाका पोणाकूच आसा तें चिंताव, पूण फुडाराचें आनी फुडले पिळगेचें चिंतूंक आयचो सेवाधर्म आमकां उलो करता. पाप साहेब फ्रांसीस आपल्या दोन दाखल्यांनी, लावदातो सी आनी लावदाते देवम, हातून पवित्र सभेच्या समाजीक कार्या विशीं आमची जबाबदारी, सृश्टी विशीं कोण ती आमकां उस्कायता. पापसाहेब फ्रांसीस आपल्या दाखल्यान लावदातो सी तातूंत अशें म्हणटा, आमी देव न्हय. पृथ्वी आमचे आदीं हांगा आसलोली आनी ती आमकां दायज कशें दिलां. आमी देव न्हय. पृथ्वी आमचे आदीं हांगा आसलोली आनी ती आमकां एक दायज कशें दिल्लें आसा. तो सृश्टीचो सांबाळ करूंक आनी फुडले पिळगेचे राखणदार जावंक आमच्यान ह्या नोवेनांतल्यान कितें तरी शिकोवंक जाता काय? दुबाविरेत होय. पयले सुवातेर देवाच्या देण्याची तोखणाय करुया आनी उपकारी जावया. देवान आमकां जायतीं सैमीक देणीं दिल्यांत आनी अदीक करून आमकां गोंयकारांक एक सोबीत वातावरण आमकां देवान दिलां. नितळ उदक, निवळ वारो, पांचवीं झाडां, शेतां, दोंगर, नदी, जायतीं देवाचीं देणीं देवान आमकां फावो केल्यांत. त्या खातीर आमी देवाक ह्या देण्या खातीर दिनवासूंक गरजेचें, उपकारी जावंक गरजेचें. आमी जायते फावटी तें आमकां सदांचें कशें जालां. आमी वचूंक जाय ते सुवातेर, त्या वाठारांनी जंय उदकूच मेळना. आमच्या बांयंतनी, आमच्या नदींनी, आमच्या दर्यान कितलेंच उदक. आमकां देवान असली जायती देणीं दिल्यान. देवाच्या देण्याची तोखणाय करुया आनी उपकारी जावंक देवाक आर्गां दिवया. दुसरे सुवातेर तांची राखण करुया. आमी हे सृश्टीन जियेता. We share a common home. आनी त्या खातीर आमची जण एकल्याची जबाबदारी ही पृथ्वीची, ह्या देवान दिल्ल्या देण्याची राखण करूंक. आमी कशी करतले हांव? आमची जबाबदारी पाळटा आसतना फावो तितलीच देवाची देणी आमी वापरूंक, विबाड करूंक न्हय. उदकाचो सांबाळ करूंक जावं, जमीन एके तरेन राखून दवरूंक, आमची शेतां भाटां आसात ती अदीक पिकाळ करूंक, अदीक ती रोवंक, पाड दवरूंक न्हय. आनी हे तरेन आमी देवाचे रचनेची एके तरेन सांबाळणारां जातूंक पावतले हांव. तिसरे सुवातेर सृश्टीचो विलाप आयकून आनी समजून घेवया. सुरवातेच्या उतरांनी आमकां उगडास केला. Today the mother earth is weeping, is crying, is bleeding. आनी त्या खातीर आमची जण एकल्याची जबाबदारी. प्रितीशा बाबा भयणीनो, म्हाका कित्याक पडला हो विचार रोखडोच आमच्या मनांत येता. आमी रोखडेच म्हणटा, हांव तें म्हजो वावर न्हय, म्हजी जबाबदारी न्हय, ती सरकारी वडिलांची, पाद्रींची, जे कोण फुडारी आसात तांची. पूण आमची सगल्यांची जबाबदारी म्हूण आमी ओळखून घेवची गरज आसा. सृश्टी विलापता. सृश्टीचो विलाप आयकूंक आनी समजून घेवंक let us hear the cry of the creation. ओनितीचे ताळो उबारूंक आमकां सोयेक मेळटलो तेन्ना म्हाका कित्याक पडलां अशें म्हणूंक न्हय, म्हाका पडलोलें आसा अशें म्हणून आमकां रस्त्यार पर्यंत येवचें पडलें जाल्यार आमी घरांतलीं भायर सरुया आनी बऱ्या मनाच्या मनशांक, जे देवाची देणी, देवाची रचना सांबाळटा, तांकां आमचो पाटिंबो, आमचो सांगात दिवंक वावरुया. आनी चवथे सुवातेर फुडले पिळगेक हें दायज दिवंक हुशार आनी शाणे कारभारी देवाच्या मोड्यांत आमी जावया. देवान ही सगळीं देणी, ही पृथ्वी आमकां दिल्या, जी आमी बरोबर तातूंत जियेता. We share this common home. ते खातीर फुडले पिळगेक जें दायज आमी आज अणभवता, भोगता, ते आमच्या जिवितान एके तरेन वेव्हारान घालता, ताची देणी आमच्या जिवितांत आमी मिसळ करता. हीच देणी फुडले पिळगेक, येता ते पिळगेक, आमच्या मुखार येतल्यांक ती आमी दिवंक वावरुया. जसो पापसाहेब म्हणटालो आमी देव न्हय, पापसाहेब फ्रांसीस म्हणटालो आमी देव न्हय, पृथ्वी आमच्या आदीं हांगा आसलोली आनी ती आमकां दायज कशें दिलां, फुडले पिळगेक हेंच दायज फुडें दिवंक आमकां हुशार आनी शाणे कारभारी कर म्हूण सांत फ्रांसीस शावेराक आमच्या आस्काऱ्याक मुखार घालून ह्या मिसान बोरवाशांची पावलां मारूंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. सगळीं उबी रावया. बाबडींदो आतांच प्रवचनान आमी आयकलां, सृश्टी आमकां एक दायज, हें सांबाळूंक ताची निगा करूंक कांय फावटी आमचेच अस्तंगी जायना, पूण देवाच्या आदाराची गरज. हे वेळार कांय आमची मागणी देवा मुखार धरुया आनी आमकां हें दायज राखूंक आदार कर म्हूण मागुया. आमचे पवित्र सोबे पासत तिणें आपल्या जबाबदाऱ्या गवणा उद्देशी आमचें भौशीक गोर सांबाळूंक आनी फुडले पिळगेक तें बोरवाशाचें एक देणें कशें दिवंक पोरजेक फुडारपण दिवंक देवा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. राजकारभाऱ्यां पासत सगल्या आनी चड करून गोंयच्या राजकारणी नीत शांती आनी पर्यावरण राखचे कायदे करूंक देवा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. विज्ञानी शेतकार आनी जमनीचो सांबाळ करतल्यां पासत तांचो वावर रचणार देवाची जानवाय दाखोवचो जावं, पर्यावरणाचो बदल आनी नाच जालोल्या जांचेर आकांत आयला तांकां तांची अस्मिताय आनी बरवासो आमचे दयेन लाबू म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. भुरग्यां आनी तरणाट्यां पासत फुल्लोली आनी फोडलोली सृश्टी आनी मनशाकूळ जबाबदारेन वागलोलें दायज कशें आमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक मेलूंक आनी आमी गोंयच्या समुदायांच्या नागरिकांनी बोरवाशाचीं यात्रेकारां कशीं हे दोतोरेर जिवंक आनी हेरांक देख दिवंक देवा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. आमची खासगी मागणी देवा मुखार धरुया. बोसर्गींच्या बापा, कांय आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात. सृश्टी सांबाळूंक आमचे प्रयत्न तूं मानून घे. जें कितें आमी मागलां तें तूं आमकां फावो कर आनी मागूंक विसरल्या तेंवूय तूं आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Mantados, mantados. म्हज्या बापा भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वविधा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या तन्ने बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पुरसभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतलीं हीं देणीं एकठांय करून आमी तुका वोंपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच ताचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा करोस पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेच घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaço gut porgotoya. तुज्या कोसान आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खाल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्रितमेचेर वीस ताल्लोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमचो बागेवन बाप, फिलीप नेरी आमचो गंवळी बाप, सिमिया आमचो आदारी बीस आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवन पोरांचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची थया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन सुजे, बागेवन थर्म दिता, बागेवन फ्रांसीस शावेर, बागेवन सेवास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. बाबा भयणीनो, जायतीं तर आमी फळां आयज खाता जाल्यार आमच्या पुर्वजांनी रोयलेल्या झाडांची, जायतीं तर घरांनी आमी रावता जाल्यार पुर्वजांनी आमकां घरां दवरलेली, जायती जमीन आमी घेतल्या जाल्यार कांय फावटी आमच्या पुर्वजांनी आमचें चिंतून दवरलेली. म्हणटच तांणी फुडले पिळगेचें चिंतलें, आमी फुडले पिळगेचें चिंतूंक आनी सृश्टी तांकांय सांबाळूंक हो प्रयत्न करूंक आमी आयज वावुरता. ह्याच प्रयत्नान आमच्या देवाचो आदार आमकां मागुया आनी जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान मजत मागुया. सगळीं बरोबर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशन ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जांणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमन्यांव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of neighboring religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जांणी बाप्तिस्माचो संस्कार घेतलेले आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिज्म संस्कार ग्रहण किया है, वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Riglole, tace scali. मोसो देव, मोसो देव, मोजे भितोशी येता. मोसो देव, जिवन जेजू. ताचें मन म्हज्या मना, म्हजे जिबेर ताचें सोब, म्हज्या काळजांत ताचो मोग, केदें म्हजें देवलेपण. म्हज्या काळजांत ताचो मोग, केदें म्हजें देवलेपण. आत्म्या म्हज्या गायोन कर, खुशालकायेन उल्हासो, म्हजे भितोशी येता. मोसो देव, मोसो देव, म्हजे भितोशी येता. मोसो देव, जिवन जेजू. आमचे दोळे धांपुया आनी काळजान शेवलेल्या जेजूचे आसणे अणभवून ताका आमी ह्या वेळार दिनवासुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अथीर वस्तू मदीं आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोड आमा सगळ्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता, तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसुया. आयची मिसाची भेट समोर उरल्या फादर ओलव आनी देवाच्या उतराची मोडणी केल्ल्या फादर बेंजामीन हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांदावड आनी वाचपाक करतल्यांक आमचे दिनवास. आयज सांत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. दिसपट्या मिसाचो वेळ 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस जातलें. कुमसराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या सांक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय तांणी सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेन पवित्र संस्काराची भोजन जाता. थंय तुमच्यान जेजू सांगाता वेळ सारूं येता. व्हील चॅराची सुविधा फकत दोतोराच्या सर्टिफिकेटी वांगडा मेळटली. फाल्यां खेरीत मिसां हे भाशेन आसतली. सकाळीं 11 वाजता पोर्चुगीज भाशेन, 12:15 यात्रेकारांचें मीस, 3:30 धार्मीक आनी म्हत्वाशी भयणांक खेरीत मीस आसतलें. तांचे पासत आमी खेरीत त्या मिसान मागतले हांव. आनी 5 वरांचेर पिलाद संस्था मीस पेटयतली. फाल्यां सांजेचे 3:30 ते 5:30 वाजता कुमसारां आसची नात. फेस्ताच्या दिसाक मिसांचो वेळ हे परी सकाळची 3:45, 5, 6, 7:15, 8:30, 10:30, 10:30चें मीस, परबेचें मीस, 12:15 आनी सांजेचें 3:30, 5 आनी 6:15 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस जातलें. फेस्ताच्या दिसा कुमसारां आसची ना. तशेंच पयस संस्काराची भोजनूय आसची ना. तशेंच व्हील चॅराची सुविधा त्या दिसा आसची ना. डिसेंबराचे 4 तारखेर मिसां हे परी सकाळची 6, 7 आनी 8 वाजता इंग्लीश भाशेन. डिसेंबराचे 6 तारखेर सांत फ्रांसीस शावेराच्या कपेलान बांय कडेन मीस आसतलें सकाळीं 10 वाजता. चोत्राय दवरची. फाल्यां आनी फेस्ताच्या दिसा तुमचेर हात दवरूंक आनी मागणें करूंक कांय कारणाक लागून द्याग्न आसचे नात. ह्या मिसा भेटीन भोक्तीपणी भाग घेतलोल्या तशेंच हें वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगळ्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांच्या दिसा खेरीत भाशेन दिव्यांग पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटीज तांचे पासत आमी मागतल्या. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदविदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शां फ्रांसीस शावेराक मागणें बरोबर. शां फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. कोणाक जाय तांणी ह्या वेळार आपली भेट मागणी करची. बरोबर आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगतां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटा. आमेन. San Francis Xavera, ora cura, rati samsha moga, la solia, mesauka saiba, sharar goincha. Sabalunamka, Gopantusha, Pesauka Saiba, Sharar Goincha. Sabalunamka, Gopantusha. Father John हाचे आवयक मल्टिपल ब्लॉक्स मेवलेले आसा आनी ओपन सर्जरी करूंक ओ नेगेटीव ब्लडाची गरज. कोणाकूय दिवंक आसा जाल्यार, कोणाकूय दिवंक सोदता जाल्यार तुमी कंट्रोल रुमान वो लिटर्जी डेस्कार वचून कळोवचें. तशेंच फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार वो कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या काशा वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्कार वचून तुमी दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमान व बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमान वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त वा मनीस तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिसांक कळोवचें. डिसेंबराचे 2 तारखेर से कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र हाडटा. ताचो बरोयणार आनी डिरेक्टर लॉरी ट्रावासो. हो तियात्र जातलो से कॅथेड्रलाचे स्टेजीर 7:30 वरांचेर आनी तियात्राचें नांव जावन आसा ह्या तियात्राक नांव दी. तिकेटचें मोल 200 रुपया.